के मल्लिकार्जुन खड़गे, प्रियंका वाड्रा, राहुल गांधी, सोनिया गांधी, डीएमके और इंडिया अलायंस के तमाम जो लोग हैं, इस पे एक चुप्पी साधे हुए हैं। अगर 32 से अधिक दलितों की, मैं तो कहूंगा ये हत्या है, ये मृत्यु नहीं है। अगर एक प्रायोजित हत्या होती है, उस पर इतने पॉलिटिकल पार्टीज चुप हैं केवल इसलिए, और उनके एजेंडे में यह विषय इसलिए नहीं आता है क्योंकि उनको लगता है कि उनका राजनीतिक हित इससे सध नहीं रहा है। भाजपाचे म्हणयारे संबित पात्रा हांणी प्रसारमाध्यमांनी ह्या घडणुकेच्या नियाळा संबंदान उलयतना सांगलें की मुखेल आरोपीचो डीएमके पक्षा कडेन कितें संबंद आसा। मुखेलमंत्री एम के स्टॅलिन हांणी ह्या संदर्भात आज जो जाप अखबार में दिवपाक जाय तथ्य है अशें उसमें बड़े तांणी सांगलें। स्पष्ट रूप से लिखा गया है कि यहां पर वो कहते हैं कि ये जो गोविंद राज है, जो इसका किंगपिंग है, उसके घर के फोटो को, तस्वीर को मीडिया में दिखाया गया था। उसके घर के बाहर डीएमके के स्टिकर्स लगे हुए हैं और घर के अंदर भी डीएमके के स्टिकर्स लगे हुए हैं। So my question to Mister Stalin, the Chief Minister of Tamil Nadu, is, sir, are you complicit or not? Who will answer on your behalf? NEET UG परिक्षेत जाल्ल्या घोटाळ्या प्रकरणांत केंद्र सरकारान केंद्रीय गुन्हो अन्वेषण संस्थे कडेन तपास कार्य सोंपयलां। ह्या प्रकरणाचो तपास करपाची जापसालदारकी शिक्षा मंत्रालयान सीबीआयक दिल्या। केंद्र सरकारान ह्या संबंदान भौशीक परिक्षा अधिनियम 2002 202 सुद्दां लागू केला। सरकार परिक्षा पारदर्शक करपाक आनी विद्यार्थ्यांचे हित सांबाळपाक करता अशें सरकारान कळीत केलां। ह्या घोटाळ्यांत सामील जाल्ल्यांचेर कडक कारवाय जातली अशें केंद्र सरकारान सांगलां। इतले मजगतीं नीट परिक्षेन अतिरिक्त गूण मेळोवपी भुरग्यांची आयज परत परिक्षा जाता। 1563 विद्यार्थ्यां खातीर ही परिक्षा जाता। देशांतल्या 7 केंद्रांचेर ही परिक्षा जाता। दनपारां 2 जाल्ली परिक्षा सांजे 5 जावन 20 मिनटां मेरेन चलतली। सरकारान घेतिल्ल्या निर्णयाचें शिक्षण तज्ञ तशेंच विद्यार्थ्यांनी स्वागत केलां आनी आपल्यो प्रतिक्रिया उक्तायल्या। तो शायद 340 के करीब परीक्षार्थी हैं और एक में 182। तो दोनों जगह पे सफिशिएंट मात्रा में पुलिस व्यवस्था कर दी गई है, ड्यूटी मजिस्ट्रेट लगा दिए गए हैं और पूरी परीक्षा को शांतिपूर्ण ढंग से और पारदर्शी तरीके से संपन्न कराने के लिए सुरक्षा के लिए निश्चित तौर पर केंद्र के अंदर तो केवल जो व्यक्ति ड्यूटी पर हैं या जो परीक्षार्थी हैं वही जा पाएंगे, और जो उनके साथ अगर कोई अभिभावक आते हैं तो उनके लिए पार्किंग की व्यवस्था अलग स्थान पर कर दी गई है। हाँ, धारा 144 लगाई गई है, अवांछित लोगों को इकट्ठा नहीं होने दिया जाए। 18व्या लोकसभेचे पयले संसदीय सत्र फाल्यांच्यान सुरू जाता। ह्या सत्रांत नवीन वेंचून आयिल्ल्या लोकसभा वांगड्यांक सोपूत दितले। राष्ट्रपती द्रौपदी मुर्मू 27 जूनाक दोनूय सदनांची संयुक्त बसका संबोधीत करतली। प्रोटम सभापती भर्तृहरी महताब वांगड्यांक सोपूत दितले। राज्यसभेचे सत्र 27 जूनाक सुरू जातले आनी 3 जुलय मेरेन चलतले। दिल्लींत सध्या उदका पुरवणीची समस्या गंभीर जाल्या। उदका पुरवण करपी टँकरी अवेळान आनी कमी आयिल्ल्यान लोकांक पिवपाक सुद्दां उदक मेळप कठीण जालां। वाडट्या गरमेन लोकांक ह्या उदका समस्येन आनीक त्रास जाल्यात। दिल्लींतले भाजपाचे अध्यक्ष वीरेंद्र सचदेवा हांणी सांगलें की लोकांची समस्या सोडोवपाच्या बदला आपली असफलता आम आदमी पार्टी लिपोवपाचो यत्न करता। मैं फिर कह रहा हूं कि एक राजनीतिक नौटंकी है जो आम आदमी पार्टी कर रही है। इस संकट के समय इनको चाहिए था उपाय ढूंढना, इनको चाहिए था वजीराबाद गैराज की नालों की सफाई कराना, गाद निकालना, इनको चाहिए था जहां जहां लीकेज हो रही है उसको ठीक करवाना। जितने लीकेज पॉइंट मीडिया में आए हैं आज भी वो वैसे के वैसे चल रहे हैं। मतलब स्थिति को सुधारने की बजाय अपनी असफलता को छुपाने का प्रयास कर रहे हैं आम आदमी पार्टी के लोग। अपनी चोरी कालाबाजारी को ढकने का एक प्रयास, असफल प्रयास है और इस नौटंकी से कुछ हासिल होगा मुझे नहीं लगता। उदकाच्या ह्या समस्येक लागून लोकांक खूब त्रास जाल्यात आनी तांणी आपल्यो प्रतिक्रिया उक्तायल्या। यहाँ पे पानी का समस्या तो ऐसे सर बहुत ज़्यादा है, क्योंकि यहाँ पे देखो सुबह सुबह में गाड़ी आता है, लोग तो पानी लेने में भी बहुत समस्या है। सुबह में उठते हैं, जाते हैं, उसके बाद में तब लेने जाते हैं। यहाँ पे देखिए सुबह 6 बजे से 6:30 बजे के बीच में गलती से यदि टैंकर आ गया तो जिसने पानी भर लिया उसने भर लिया, उसके बाद से कोई ड्यूटी गया हुआ है, कोई सोया हुआ है या कोई अदर काम में फंसा हुआ है अपने घर में, उसको पता नहीं चला कि पानी का टैंकर आया हुआ है। पानी का टैंकर आता भी एक छोटा या बड़ा जो भी हो, जो उनके पास अवेलेबल होता है वो भेजते हैं और 6 और 6:30 के बीच में पानी का टैंकर आता है। उसके बीच में जिसने भर लिया वो भर लिया, उस पानी को भरने के लिए हमें वहाँ से लेके कम से कम ये समझिए कि 50 मीटर तक लाइन लगाना पड़ता है। बहुत बड़ी समस्या है पानी, पानी सभी परेशान रहता है, आज दिन मारपीट होता रहता है, थाना पुलिस होता रहता है, FIR दर्ज होती है फालतू में, इसलिए इसका कोई मतलब देखने सुनने वाला कोई है नहीं। पानी का भीड़ लग जाता है, आदमी सब लड़ाई भी करता है, बहुत दिक्कत हो जाता है, बहुत भीड़ लग जाता है। दिल्लीचे मंत्री आनी आम आदमी पार्टीचे फुडारी सौरभ भारद्वाज हांणी उदका समस्ये खातीर हरियाणा सरकारा कडेन बोट दाखयला। हरियाणा सरकारान उदका पुरवण कमी केल्या आनी आतिशीन आमरण उपोशणाचो निर्णय घेतल्या उपरांत थोड्या प्रमाणान वाडयल्या। सध्या हरियाणा 117 MGD उदक कमी दिता अशें तांणी सांगलें। एक प्रतिनिधि मंडल LG साहब से मिला, जिसके अंदर हमारे 2 राज्यसभा के सांसद माननीय संजय सिंह जी, माननीय ND Gupta ji, party के हमारे सेक्रेटरी पंकज गुप्ता जी, हमारे सभी विधायक साथी LG साहब से मिले और अच्छे वातावरण के अंदर बातचीत हुई। बातचीत में हमने LG साहब से निवेदन किया कि आप हरियाणा से बातचीत कीजिए। हरियाणा अभी भी करीब 113 MGD पानी दिल्ली में कम छोड़ रहे हैं, जिसकी वजह से लाखों लोगों को परेशानी हो रही है। और LG साहब ने हमें आश्वासन दिया है कि वे हरियाणा की सरकार से बात करेंगे और प्रयास करेंगे कि दिल्ली का पानी हमें मिल सके। देशांत 1 जुलयच्यान 3 नवे अपराधीक कायदे लागू जातले। भारतीय दंड संहिता म्हळ्यार IPC, दंड प्रक्रिया संहिता म्हळ्यार CRPC आनी भारतीय साक्ष अधिनियम म्हळ्यार IA हांचो जागो घेतली। केंद्रीय कायदो आनी न्याय राज्यमंत्री अर्जुन राम मेघवाल हांणी ह्या संदर्भात उलयतना सांगलें की भारतीय लोकांक न्याय दिवपाक नवी न्याय संहिता देशांत लागू जातली। चेन्नयांत एका कार्यावळीन उलयतना तांणी ही म्हायती दिली। तांणी सांगलें की भारताच्या स्वतंत्रताये उपरांत कितलेशेच अनावश्यक कायदे आशिल्ले ताका काडून उडयल्यात। जो क्रिमिनल जस्टिस सिस्टम पे जो कानून आए हैं वो लागू हो जाएंगे और इसमें ईज ऑफ जो लिविंग है वो निश्चित रूप से बढ़ेगा, नागरिकों की सुविधा बढ़ेगी, टेक्नोलॉजी का उपयोग होगा और टाइमलाइन इसमें तय की है। ये मेजर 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 चेंज है। टाइमलाइन तय करते ही नागरिकों को न्याय जल्दी मिलेगा। देशाचे महान सुपुत्र आणि प्रख्यात विचारक तशेंच शिक्षण जाणकार डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जीचो आयज स्मृती दिन। प्रधानमंत्र्यांनी एक संकेतथळाचेर डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जीक अभिवादन करीत सांगलें की मा भारतीच्या सेवेन तांणी आपलें जीवन ओंपलां। तांचें प्रखर व्यक्तित्व दर एका पिढीक प्रेरीत करतले। भाजपाचे राष्ट्रीय अध्यक्ष JP Nadda हांणी भाजपा मुख्यालयान डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जीच्या पुतळ्याक फुलां ओंपली। उपरांत ते वृक्षारोपण सुवाळ्यान वांटेकार जाले। बलिदान दिवस के दिन ईश्वर हम सबको शक्ति दे कि भारत को एक मजबूत राष्ट्र के रूप में, एक शक्तिशाली और सुरक्षित भारत के रूप में प्रधानमंत्री मोदी जी के नेतृत्व में हम आगे बढ़ाएं और सभी लोग कार्यकर्ता पूरी ताकत के साथ एक विकसित भारत की कल्पना को, एक आत्मनिर्भर भारत को आगे बढ़ाएं। यही सच्ची श्रद्धांजलि होगी श्यामा प्रसाद मुखर्जी। खबरापत्रांत आता घेऊया एक ल्हानसो विसव। ये है योग यात्रा, ये संजोग यात्रा, ये है योग यात्रा। योगाभ्यास से आपके मन और शरीर में एक ऐसी शक्ति या ऊर्जा उत्पन्न होती है जो आपको ऐसी ताकत देती है जिससे आपके शरीर में कोई रोग, कष्ट और व्याधि नहीं पनपने देती। देखिए आरोग्य योग प्रतिदिन प्रातः 7 बजे, पुनः प्रसारण रात 11:30 बजे, सिर्फ DD national पर। देश का पहला चैनल, देश का अपना channel. The VCs didn't really believe us, but they said 3,000 or 300,000 or 3 million. Welcome to the first season of BCubed. The idea you have is not the idea that you're going to likely going to pursue in the long run. Ask me, how did it feel to have finished it? To me, it felt as if it was just one more practice. Raw conversation, straight from entrepreneurs' minds. Which it is absolutely perfect. Because it will hamper employment. Climate Convos, which is a matter of great concern for all of us, are caused by humans. Sabir is saying it's primarily a change in our habits. Climate change because of excessive consumption. All diverse domain practitioners under one roof. Showreel presents Breaking Boundaries with Sabir Bhatia. विजा उपरांत येवकार पळोवया मुखावेल्यो खबरो. परत उपयोगाक येवपी लॉन्च व्हेकल RNV म्हळ्यार इस्रोन मोठें जैत जोडलां. ह्या मळाचेर इस्रोन फाटोफाट तिसरे फावटी जैतिवंत चांचणी केल्या. एक्स संकेतथळाचेर म्हायती दीत RLV LEX म्हळ्यार पुष्पक विमानाचें जैतिवंत लँडींग तांणी तिसरे फावटी केलां. कर्नाटकांतल्या चित्रदुर्गांत आशिल्ल्या एरोनॉटिकल चांचणी केंद्रान सकाळीं 7:10 हें लँडींग जालें. छत्तीसगड पुलिसाच्या हाताक एक मोठें जैत मेळ्ळां. नक्षलवाद्यांच्या नकली नोट तयार करपी सुवातेचेर धाड घालून तांणी वापरांत आशिल्ली माकनां जप्त केल्यात. ह्या संदर्भात सुकमाचे पुलीस अधीक्षक किरण चव्हाण हांणी ह्या घडणुकेची अधिक म्हायती दिल्या. प्रिंटिंग मशीन्स व अन्य उपकरणों द्वारा नकली नोट की छपाई की जा रही है। उसी सूचना के आधारित 50 BN CRPF, जिला पुलिस बल सुकमा, DRG, Bastar fighter, इनके द्वारा इस एरिया में ऑपरेशन लॉन्च किया गया और वहां से काफी भारी मात्रा में जो नकली नोट्स थे, उसके अलावा कलर प्रिंटिंग के अलावा जो इंक की जो बॉटल थे, लगभग 200 बॉटल वहां से बरामद की गई। और वो पूरा सामान देखने के बाद ये पता चला कि नक्सली काफी मात्रा में वहाँ नकली नोट की छपाई कर रहे थे। इसकी और जांच कराई गई। उसके बाद ये समझ में आया कि जो वेस्ट बस्तर वाला जो इलाका है, 2022 में हर एरिया कमेटी से एक दो लोगों को वहाँ प्रशिक्षण दिया गया है 6 महीने का। और इस पूरे वारदात के बाद ये समझ में आता है कि नक्सली काफी संख्या में जो नकली नोट्स है उसका इस्तेमाल करना चाह रहे हैं। जो नक्सल अभियान चल रहा है उसकी वजह से जो फंडिंग है उस पर जो प्रेशर क्रिएट हुआ है उसका एक सॉल्यूशन, इसलिए उन्होंने नकली नोटों का इस्तेमाल कर सकते हैं। दिल्ली पुलिसांनी आयज घुंवळी वखदां आड जागृताय करपा खातीर इंडिया गेटीचेर वॉकेथॉन आयोजीत केल्लें. ह्या वेळार उलयतना अभिनेतो रणविजय सिंगान सांगलें, तरणाट्यां खातीर असल तरेची जागृताय मोहीम खूब गरजेची आसा. तरणाट्यांच्या फुडाराक घुंवळी वखदां आडखळ हाडटा. घुंवळी वखदां विरयत समाज करपाक आमी वावरूंक जाय अशें तांणी मुखार सांगलें. It's a young nation and we're one of the youngest nations in the world. We're doing really well. इसकी ये वजह है कि जो हमारी बड़ी यूथ है इसकी बहुत बड़ी प्रॉमिस है। एंड एक चीज़ जो रास्ते में ऑब्स्टिकल बन के आ सकती है is if people are into drugs. Campaigns करना by Delhi police, by the government, educating children स्कूलों में, कॉलेज में, एजुकेटिंग पेरेंट्स कि अपने बच्चों को बताओ, बी अवेयर। क्योंकि कई बार क्या होता है कि पेरेंट्स तो ये कोई पेरेंट नहीं चाहता कि ये ड्रग्स ना करें हमारे बच्चे, लेकिन उनको ये अवेयरनेस कि यार हमारे बच्चों को भी ड्रग्स मिल सकते हैं, कि एक्सेस है और अलग अलग लेवल में, अमीर गरीब ऐसा कुछ नहीं है ड्रग्स में। क्योंकि सो ये बहुत ज़रूरी है कि इसके बारे में बातें हों, इसके बारे में प्रचार हो। आप अपना काम करें, मैं अपना काम करूं, दिल्ली पुलिस अपना काम करे। एंड क्योंकि जितने भी प्रोमिस है ना इंडिया में या किसी देश में, जितने भी प्लान बना लो, जो ड्रग्स जिसने शुरू कर लिए वो बर्बाद है, वो वेस्ट हो गया। घुंवळी वखदां आड जागृताय करपाक घुंवळी वखदां विभागान एक धांवणेचें आयोजन केल्लें. हातूंत हजारा वयर लोक वांटेकार जाले. तरणाटे, बायलो, पुलीस कर्मचारी आनी लोकांनी उमेदीन ह्या धांवणेन वांटो घेतलो. उटंगराचो पावस पडटा आसतना लेगीत लोकांनी ह्या धांवणेन वांटो घेतलो. समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी बावटो दाखोवन धांवणेक सुरवात केली. ह्या वेळार उलयतना समाजांतल्या लोकांक घुंवळी वखदां पसून पयस दवरपाक जाय अशें मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी सांगलें. For taking such initiatives, to make awareness about anti-drugs. We should be drug-free. The Goa state is a tourism state and we cannot afford to go in such kind of activities. It's because of that the police department, the Jaspal ji, DGP and all their SPs, all of them have taken a good initiative. Though anti-drug or drug-free day, International Day is on 26. This is a good initiative for another 3-4 days that We will keep making awareness drives, you know. And see, this is a 10-kilometer run wherein 1,000 odd youths have participated. India is a youthful nation. 65% of the population is below the 35 years of age. This is the most productive age, and we have all talent, we have all potential, we have all capacity, we have all talent, we have all intelligent, we have all skills and creativity. But if we go in a wrong way, then having all these things is useless. So we have to make awareness to the entire population of India if India have to be really good going. लोकांच्या सुरक्षते खातीर उत्तर गोंय पुलिसांनी म्हापशान रातची गस्त घाली. 21 जूनाक ही गस्त रातभर चल्ली. गुन्यांवांक आळाबंद हाडपा खातीर ही गस्त आशिल्ली. हातूंत कायदो मोडपी 55 जाणांचेर कलम 41 नुसार कारवाय जाल्या. पोलीस अधीक्षक संदेश चोडणकर, पुलीस अधिकारी निखिल पालेकर तशेंच दक्षिण गोंयचे पुलीस अधीक्षक अक्षत कौशल हांच्या फुडारपणा खाला ही कारवाय जाली. सावड्डे ते काले मार्गावेल्या कामा खातीर ह्या मार्गार धांवपी रेल्वे गाडयो रद्द केल्ल्यान 27 ऑगस्ट मेरेन वास्को ते कुळे आनी कुळे ते वास्को ह्या मार्गार वेल्यान वचपी गाडयो बंद आसतल्यो. हो निर्णय दक्षिण पश्चिम रेल्वेन घेतला. एमपीटी मशिनाचें काम कुळे ते काले आनी सांकवाळ ते वास्को the Gama दरम्यान दुहेरीकरणाचें काम सध्या सुरू आसा. ह्या कामा खातीर गाडी नंबर 07380 11 जून ते 17 ऑगस्ट मेरेन, गाडी क्रमांक 07379 21 जून ते 17 ऑगस्ट मेरेन पुराय बंद आसतली. भारताची पूजा तोमर MMA म्हळ्यार मिक्स मार्शल आर्टान जैतिवंत जावपी पयली खेळाडू थारल्या. ब्राझिलियन रयाने दोस सांतोस हांच्या आड खेळून तिणें वस्तादपण जोडलां. आपल्या जिणेंतलो हो सगळ्यांत व्हडलो खीण आसा अशें तांणी ह्या जैता बद्दल उलयतना सांगलें. मोमेंट जब मैं तैयार हो रही थी फाइट के लिए और उसके बाद जो वॉकिंग कर रही थी अपने फ्लैग, इंडिया फ्लैग के लिए, तो मेरे दिमाग में ये चल रहा था कि मैं अपने इस फाइट, मतलब ये फाइट अपने इंडिया को विन करनी है. और जो वो डिस्टेंस था ना, उसमें बस दिमाग में यही था कि कुछ भी हो एक विनिंग तो देनी है, क्योंकि बहुत लंबे टाइम से इंडिया में MMA चल रहा है, बट इंडियन को पता ही नहीं है MMA क्या है. तो ये मेरे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी था. खबरापत्रां आतां घेवया एक ल्हानसो विसव. कलकत्ता से न्यूज आ रही है कि वहाँ दंगे बहुत फैलते जा रहे हैं, स्थिति बहुत ही भयंकर होती जा रही है. वक्त आ गया है कि मुसलमान अपनी शक्ति, अपनी ताकत दिखाए, उसका इस्तेमाल करे. हिंदू हो या मुसलमान, सभी भारतीय थे. साम दाम दंड भेद किसी भी तरह से उन्हें समझाना जरूरी है कि उनकी भलाई, उनकी प्रजा की भलाई इसी में है कि वो हमारे मुल्क का हिस्सा बन जाए. जानू छो ज़्यादा गलत नहीं था. मुल्क के वास्ते उत्साह जरूरी है, जोश जरूरी है. प्यार से बात करते हैं तो कुछ मिल सकता है, माथे पे पिस्तौल रखेंगे तो कुछ नहीं मिलेगा. सरदार the game changer हर रविवार प्रातः 11:30 बजे और पुनः प्रसारण रात 10 बजे, सिर्फ डीडी नेशनल पर. देश का पहला चैनल, देश का अपना चैनल. क्या खत्म होगा 17 साल का इंतजार? क्या किंग कोहली और हिटमैन की होगी वर्ल्ड कप में जीत से विदाई? क्या टीम इंडिया है तैयार? देखिए T20 world cup का सीधा प्रसारण 5 जून से डीडी फ्री डिश पर. विसोपरान येवकार पळोवया मुखावेली खबरो. गौतम गंभीराचे प्रशिक्षक संजय भारद्वाज हांणी दिल्ली पुलिसांनी आयोजीत केल्ल्या घुंवळी वखदां आड जागृताय वॉकेथॉन कार्यावळीन वांटो घेतलो. ह्या वेळार पत्रकारां कडेन उलयतना तांणी सांगलें, गौतम गंभीरा कडेन खूब तांक आसा. ताका जर भारताचो प्रशिक्षक केलो जाल्यार भारत संवसारीक कप जिखतलो. T20 संवसारीक कप क्रिकेट खेळा संदर्भात उलयतना तांणी सांगलें की भारतीय क्रिकेट खेळगडे बरें प्रदर्शन करता. बढ़िया हमारी परफॉर्मेंस हो रही है, हम बैटिंग में ठीक कर रहे हैं। उसके साथ साथ पहले क्या होता था कि हमारी बॉलिंग अटैक अच्छा नहीं होता था। अब हमारे पास बुमराह जैसे इतने धुरंधर बॉलर हैं और इस तरह ये जो कॉम्बिनेशन अब टीम का है, मुझे लगता है कि 12 साल का जो हमारा सूखा था वो ज़रूर आगे, यानी इस बार हम ज़रूर जीतेंगे। मैं तो ये कहूँगा कि गौतम गंभीर जो चीज़ को ले लेता है वो बहुत ज़बरदस्त है। वो यानी गौतम गंभीर पक्का, यानी मैं आपको कह रहा हूँ, अगर वो 3 साल रहे, 4 साल रहे, जब भी रहे तो एक वर्ल्ड कप 1000% आएगा, ये मेरी बात बता रहा हूँ। क्योंकि जिस एंथो से वो टीम के लिए खेलते हैं उनके अंदर कोई फेवरेटिज्म नहीं है, कुछ नहीं है। वो खेल खेल और खिलाड़ियों को ऊपर उठाते हैं। इंडिया आणि दक्षिण आफ्रिका मजगतीच्या बायलांच्या क्रिकेट माळेंतलो तिसरो खेळ आयज चेन्नयत सुरू आसा। निमणी खबर हातान आयली तेन्ना दक्षिण आफ्रिका बायलां पंगडान 50 ओव्हरींनी 8 गडे वगडावन 215 धांवड्यो केल्यो। भारता मुखार ताणें 216 धांवड्यांची मोख दवरल्या। आतां पळोवया आयचें तापमान। पणजे वेधशाळेन कळीत केलां त्या प्रमाण आयचें चडांत चड तापमान 29.2 अंश सेल्सियस जाल्यार उण्यांत उणें तापमान 25.3 अंश सेल्सियस इतलें नोंद जालां। खबरो सोंपोवच्या आदीं परतून एक फावट पळोवया मुखेल खबरो। नीट यूजी परीक्षेन जाल्ल्या घोटाळ्या प्रकरणात केंद्र सरकारान केंद्रीय गुन्यांव अन्वेषण संस्थे कडेन सोंपयलो तपास। 1563 विद्यार्थ्यां खातीर आज जाली फेरपरीक्षा। तमिळनाडून सोरो पिवन जाल्ल्या मरणाच्या संदर्भात भारतीय जनता पक्षान घेतली आयज पत्रकार परिशद। म्हणयारे संबित पात्रा आनी विरोधी पक्षाक धरले धारेर। देशाचे म्हान सुपुत्र आनी प्रख्यात विचारक डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जीचो आयज स्मृती दीस। प्रधानमंत्र्यांनी एक संकेतथळाचेर डॉक्टर श्यामाप्रसाद मुखर्जी केले अभिवादन। आयज गोळी वखदां आड जागृताय दीस। पणजी पोलिसांनी आयोजीत केली जागृताय धांवडी। दक्षिण आफ्रिका आणि भारत हांच्या मजगतीच्या बायलांच्या क्रिकेट खेळांत दक्षिण आफ्रिका पंगडान 216 धांवड्यांची दवरल्या मोख। पणजी दूरदर्शन केंद्राच्यो खबरो आतां तुमी सामाजीक संकेतथळाचेरूय पळोवंक शकता। ते खातीर आमचे Facebook page DD news Panaji, X handle @DD news Panaji आणि यूट्यूब चॅनल डीडी न्यूज गोवाचेर पळोवंक शकता। तशेंच डीडी गोवा चॅनल आतां टाटा प्ले चॅनल क्रमांक 1995, डीडी फिडीश चॅनल क्रमांक 97 आणि डिश टीव्ही चॅनल क्रमांक 1228 चेर पळोवंक शकता। इतल्यान खबरापत्र हांगा सोंपता। नमस्कार।